प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचें शुवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 7वो आविस्वर वड 15 ते 20 पर्यंत. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकोया. फुटकी त्या प्रवाद्या विशीं जोत्रायन रावत. मेंढऱ्यांचे रुपडे जेवन तुमच्याशी येता, पूण भितरल्यान क्रूर लाण घेते. तांची फळां पळोवन तुमी तांकां ओळखून काडटले. काट्यांच्यो कोणे दाखो काडल्या जाय आनी सोरांट्यांची कोणे आंजिरां काडलीशी आसात. तेच भाशेन बरें झाड बरी फळां दिता आनी वायट झाड वायट फळां दिता. बऱ्या झाडाच्यान वायट फळां दिवं नजो, न्हय म्हूण वायट झाडाच्यान बरी फळां दिवं नजो. बरें फळ दिना तसलें झाड कातरतात आनी उज्यान उडयतात. देखून तांची फळां पळोवन तुमी ताका ओळखून काडटले. प्रिदीच्या भाव भयणीनो, आयचें जें शुवर्तमान आमी वाचलां तातूंत जेजू आयज आमकां एक बरी शिकवण दिता. आनी बरी शिकवण म्हणल्यार तो एका झाड आनी ताच्या फळा वयर आमकां एक शिकवण दिता. तो कितें म्हणटा 15 आनी 16 वडीन? तो म्हणटा, फुटकिरे प्रवाद्यां विशीं चोत्रायन रावात. फुटकिऱ्या प्रवाद्यां विशीं चोत्रायन रावात. मेंढऱ्याचे रुपे घेवन तुमची शीं येतात, पूण भितरल्यान क्रूर लाडके ते. तांची फळां पळोवन तुमी तांकां ओळखून घेतल्यात. भाव भयणीनो, कितले फाटी आमी ह्या फुटकिऱ्या प्रवादा विशीं आमी कितल्यो खबरो आयकतां. कितलें जें ते फुटकिरे प्रवादी जेन्ना देवाचें उतर परगट कोत्ता आमी आयकतां. आनी आमी तांचें उतर आयकतूच आमी एके भाशेन आमचो संबंद जेजूशी घोड जायना. कित्याक एका फुटकिऱ्या प्रवाद्याक जेजूशी कसलो संबंद ना. आयकात बरे भाशेन, जो प्रवादी खरेंच ताजो संबंद, ताजो मोग, ताजो संबंद जो आसा पवित्रात्म्याशी आनी देवाच्या उतराशी जो गोट आसता, तो जावन आसा एक खरो प्रवादी. आनी भाव भयणीनो, हांय जेजू कित्याक ह्यो वस्तू आमकां सांगता. ही उतरां जी आमी आयकतां 15 आनी 16 वडीन, हीं जावन आसा जेजूची उतरां. जेजू हीं उतरां केन्नाच उलयतलो नासलो. कित्याक हें घडनासलें जाल्यार तो केन्नाच म्हणून आसलो, म्हणचो नासलो की अहें घडटलें म्हणून. तो कितें म्हणटा, फुटकिऱ्या प्रवादी विशीं जोत्रायेन रावात. मेंढऱ्याचे रुपे घेवन तुमचे शीं येतात, पूण भितरल्यान क्रूर लाडके ते. तांची फळां पळोवन तुमी तांकां ओळखून घेतल्यात. काट्यांची कोणे ताका कोणे दाकांच्यो कोणे दाखो काडल्यात जायत, आनी सोरांतांची कोणे आंजिरांची काडली जीं आसात. तो कितें म्हणटा, एकें झाड आमी जेन्ना पडटा, समजा एक बरें आंब्याचें झाड आसा आनी आमी कितले पाटी आंब्याचें झाड बरें आंबे खातां आमी. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना ते आंबे बरें फळ दिना आमी कितें कोत्ता, तें झाड कातोत्ता. केन्नाय आमकां फुटाचे आंबे मेळतात, बरें आंबे मेळना. आळफोसाचे, मांकुरादाचे, शायराचे असले बरें बरें आंबे म्हाका फुटाचे आंबे मेळतात. आनी जेन्ना ते फळ आंब्याचे बरें मेळना, आमी थोड्या दिसांनी तें झाड कातोत्ता. कित्याक ताचें फळ बरें ना पासून. आनी तेच भाशेन आयज जेजू म्हणटा, जो खरो प्रवादी आहा, जो खरें देवाचें उतर परगट कोत्ता, जो खरोच हें सत तुमकां सांगता, तेन्ना ह्यो पवित्र आत्मा थंयचो हाजीर जाता आनी थंयसर व्हडल्यो व्हडल्यो घडणो घडटा. भाव भयणीनो, प्रवाद्याक आनी देवाच्या मनशाक कसलेंच करूंक जायना, तें फकत पवित्र आत्म्याक करूंक जाता. पूण जे प्रवादी देवाचें उतर सांगता तो खरें सत उलयता, तेन्नाच की पवित्र आत्मा थंयसर येता. आनी आज भाव भयणीनो, खूब लोक तांचे दोळे फुटल्यात. ओ
ती जाल्यान एके भाशेन ती तांकां तांच्या दिसना, वय दोळे आसात म्हाका दिसना. कित्याक जे ती शिकल्यान सगळीं वर्सां, जे ह्यो खबऱ्यो आयकल्यात, जे ह्यो फोट्यो आयकल्यात, देखून ताका हे सत आयकोवपाक, देवाचें उतर सत सजमपाक तांकां जायना, तांकां कठीण जाता. आनी हो लोक एके भाशेन जेजूचे आड वेतात, त्या देवाच्या उतरान रिगून रावनान. ताका फकत देवस्पण करूंक जाय, फकत धर्म करूंक जाय, पूण देवाच्या उतरान तांकां कसलोच संबंद ना. आनी ती केन्नाच ह्या भावार्थ वरवीं आपले जिवीत सारिनान. आनी देखून भाव भयणो, जेन्ना एक खरो प्रवादी देवाचें उतर सांगता, खरें देवाचें उतर तो परगट करता, थंयसर पवित्र आत्मा येता. आनी आमकां हो खरो प्रवादी, हो फोटकिरो प्रवादी, फोटींग प्रवादी को आमकां सजमून येतलो, जेन्ना आमी ताचें फळ पळयता. फळ कसलें हें जावन आसा? पवित्र आत्म्याचें फळ, मोगाचें, शांतीचें, सांबाळकायेचें, पासियेसाचें. हीं जीं फळां गालेस्कारान पांचवी आज वोड जी हा पांचवी पांचवो इस्वोर आनी वोड 22 आनी 23 वोडीन आमकां हीं जीं फळां आमी दिवंक जाय. थंयसर सगळीं फळां बरयल्यान आमकां सान पावलून गालेस्कारांक सांगलां की हीं फळां एक एक एकल्या भावार्थ्या मनशाक दिवंक जाय, आनी खरें म्हणल्यार त्या खऱ्या प्रवादीक दिवंक जाय. पूण हो जेन्ना हो फोटकिरो प्रवादी, हो फोटींग प्रवादी, जे हो फोटकिरो प्रवादी रावता, ताजी फळां तीं पळोवन आमकां सजमतले. आमी भाव भयणीनो, फकत बिश्टो शर्माव गेलो, बिश्टेन देवाचें उतर उलयलें आनी आमी सगळें आयकलें म्हणून खरेंच तो खरेंच देवाचो मनीस तो, खरें प्रवादी तो. जेन्ना आमकां केन्ना तें पळोवतलें आमकां खरेंच तो देवाचो मनीस म्हणून, देवाचो प्रवादी म्हणून, जेन्ना तो देवाचें उतर सांगता, पवित्र आत्मा तिचोर हाजीर आसा. आनी त्या पवित्र आत्म्या उदेशी थंयसर देवा लोकांचें जिवीत बदलता, लोकांची काळजां देवा कडसून येतात, थंयसर मिलाग्री जातात, थंयसर पिकवणी जातात. कित्याक पवित्र आत्मा तिचोर हाजीर आसता जेन्ना एक खरो प्रवादी देवाचें उतर सांगता. भाव भयणीनो, आयज जेन्ना ह्या शुभवर्तमानाचेर आमी नियाल करता, आमी जेजू आमकां सांगता आयकात म्हणटात, जें तुमी आयकतात बरे भाशेन आयकतात, कितें आयकतात ताचे चोत्राय दवरात, बिश्टें कोणाचें आयकनाकात. भाव भयणीनो, आयज आमी कितें करता? वो सांगता, तो सांगता, वो सांगता, तो सांगता, सगळ्यांच्यो खबरो आयकून आमी सजमता की खरेंच आमी ताणें सांगलां तें सत म्हणून. आमकां फकत आमच्या पवित्र पुस्तकां मदें कडेन वचोंक जाय, पवित्र आत्म्याक सांगूंक जाय, पवित्र आत्म्या म्हाका हें उतर शिकय, म्हाका ही सजमणी दी. आनी आमकां पवित्र आत्मो ह्या देवाच्या उतराची सजमणी दिलो. आनी जेन्ना आमी त्या उतराची सजमणी मेवता आमकां, आनी आमी देवाचें उतर पाळटा, तेन्नाच की पवित्र आत्मो तिचो हाजीर जाता, आनी आमकां मिलाग्री आमकां सगळें देवाचें फावो जाता. देखून आयज भाव भयणीनो, आमी एक एकली ह्या उतराचेर आमी नियाल करुया. खरेंच आमी जावन आसा एक सत प्रवादी, खरें प्रवादी. एक एकलो आमच्या बातिजमा वरवीं आमी जातात एक सत प्रवादी आमच्या जेजूच्या राजाचो. आनी आमकां जाय हें उतर सगळ्या कडेन पावपाक, देवाक जाय हें उतर सगळ्या कडेन पावपाक. आनी खंय पावतले? तुजे वरवीं, म्हजे वरवीं. जेन्ना आमकां पवित्र आत्मा आमचे भितर, आमी देवाचे उतराची शिकवण घेता, तें उतर आमी सांबाळटा, आमी ताचेर नियाल करता, उतर पाळटा, तेन्नाच की आमकां आमी देवाचे खरें प्रवादी जाता. आनी आमी दुसऱ्यांक बरी खबर दिवन तांकां आमच्या जेजूच्या स्वर्गीच्या राजा आमी तांकां भितर सरपाक आमंत्रण दिता. आयज ह्या शिवर्तमानाचेर आमी नियाळ करुया, देवाचें उतर आमच्या काळजान घट धरून आमी तें नियाळून आमी तें आमी पाळुया. आनी खरेंच हे जैतवन जिवीत आमी जिवन दुसऱ्यांक बरी खबर दिवपाक हे खरें प्रवादी भाशेन आमी वावरुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव जिजो. तुमकां सगळ्यांक, तुमकां तुमच्या फॅमिलीक, आमच्या स्वर्गींच्या बापाचो, आमच्या सर्वणदारा जेजूचो, आनी पवित्र आत्म्याचो एक बरो दीस तुमकां सगळ्यांक हांव आवडेतां.